बेकायदेशीरपणान गोरवाचे मांस वाहतूक करपी एक रिक्षा फोंडें पुलिशेन जप्त केल्या। ह्या प्रकरणात पुलिशेन अल्फाज वेपारी, फैजल वेपारी आनी रिहाज वेपारीक अटक केल्या। फुडलो तपास चालू आसा। आयज कितें जालें तें म्हटल्यार आयज बोरये बायतोकलान एक रिक्षा हाडयली। तितून ज्या गाडयेन रिक्षेन सगळे मांस भरून हाडलेले आनी ती हाडयली कशी म्हटल्यार थंय पयलीं पोलिसांनी RTOचे थंय रावल्ले, पोलीस ट्रॅफीक पोलीस ते जे थंय रावले तेंच्यांनी ती पयलीं हे हाडयल्ली, रिक्षा हाडयल्ली। सो आमच्या एकट्याच भुरग्याच्या नदरेन येयली ती, म्हणून तो चेक करपाक गेलो। तेणें अशें पळयलें की ते गाडयेन सगळे गोवट्यो आनी सगळे मांस भरून हाडला, म्हणून तेणें ते विचारलें तुमी कितें एक्शन घेतलें हेजेर। मागीर तेणें ट्रॅफीक तेका म्हणपाक लागलो की आमी चॅलन मारला, पूण चॅलन मारलें हेजो अर्थ असो ना की ते भितर कितें आहा तेवूय चॅक करपाक जाय। सो हेंच्यांनी मागीर पोलिसांक कॉन्टेक्ट करून मागीर ते पोलीस येयले थंय। मागीर तेंच्यांनी ती गाडी आतां सद्या ताब्यान घेतल्या, पूण ते गाडी पळयत जाल्यार अशें दिसून येता की ते एक आनी दोन ना, तेंचे खंयच्या तरी डॉक्युमेंटाचेर एक बरयलां की फक्त 180 किलो 180 किलो कितें तरी ते ट्रान्सफर करता म्हणून मांस, फक्त मांस हें न्ही काय मांस कितें तरी ट्रान्सफर करता म्हणून। पूण थंय पळयत जाल्यार 6 काय 7 कितें तरी गोवट्यो आसा हेज्यो गायच्यो काय म्हशीच्यो कितें तरी अश्यो गोवट्यो आसा। सो आनी तेका कांयच प्रोटेक्शन ना, कांयच ना ते ओपनली अशें खंयच्यान तरी कोणा आतां गोंयान मारल्या काय बोरये मारल्या काय आतां खंय फोंड्यान मारल्या तें आमकां खबर ना। ते सांगता की ते बेळगांवच्यान खंयच्या तरी हाडला, पूण बेळगांव जर कापल्या जाल्यार तेंच्यांनी खंय तरी पोलीस मोल्या चॅकपोस्टाचेर खंय तरी तेंच्यांनी चॅक करपाक जाय आशिल्लें। सो तें कांय तरी जावना। सो ते डायरेक्टली हांगा आतां ते फोंड्यानूच धरल्या, सो हे फोंड्यानूच खंय तरी घडलां आसतलें।